ऑलराइट म्हज्या मोगाल गोंयकारांनो, हांव आतां हुंयच्या गांवांत पावला, हांव स्पेनाच्या गांवांत पावला अँड आय एम ऑन नॉर्थ ऑफ स्पेन. हांव नॉर्थ ऑफ स्पेनाच्या गांवांत हा ब्रिव्हिएस्का म्हणटा ते सुवातेर ब्रिव्हिएस्का. आनी हांव तुमकां आयज आमची कॅथलीक कम्युनिटी सुबेज आमच्या गोंयांत त्या कारणां पासत हांव तुमकां आयज इंट्रोड्यूस करूंक येयलां. हांव नको कितल्या जाणांनी आयकलां आसतलें सांता कासिल्दा. सांता कासिल्दा ही तुमकां हांव स्टोरी सांगता हजार शेकड्या वर्सां पयलींची. सांता कासिल्दा ही तालेदो ह्या मुस्लीम लिडराची. तेज्या पायचें नांव जावन आसलें तालेदो आनी तो किंग आसलो नॉर्थ ऑफ स्पेनाचो. बट हे सांता कासिल्दा ती तेज्या चेडवाक हेजेर चडूय मुस्लिमाचेर चड विस्वास नासलो. सो ती दुयेंस जाली आपले यंग एजीर आनी दुयेंस जाल्ले कारणान ताका चडूय विश्वास नासलो आपल्या अरब मेडिसिनाचो. सो त्या कारणां पासत ती सोद लायत क्रिस्टियानिटीचो सोद लायत सेंट विसेंट ह्या तेजो श्रायन हा. ही ती सुवात तुम्ही वयर पळोवंक शकता. थिंगा तेजी श्रायन हा. हिंगा सेंट विसेंटाची श्रायन हा आनी ते सुवातेर येयली. आनी ते सुवातेर येवन तेणें आपलें दुयेंस पयस करपाक तिणें एक थिंगा बांय हा, हिलींग बांय हा. तेजी हिलींग मॅरिक्युलस वॉटर हे आजमेत म्हणटा आमी. ह्या थिंगा हा आनी थिंगा ती येयली आनी आपले दुयेंस पयस केली आनी ती 100 वर्सां ह्या सुवातेक जियेली. आनी हेज्या फुडें हांव तुमकां व्हरोन त्या सुवातेर हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां. थिंगा 2 बांयो हा आनी जायती इग्रोज हा. हांव ही बांय जावन हा व्हेरी हिलींग. तुम्ही पळोवंक शकता आख्या संवसाराचो लोक, आख्या स्पेनाचो लोक हिंगा येता स्पेशल आंगूण करपाक भुरगीं मागपाक. भुरगीं चेडो नाल्यार चेडू. तुम्ही पळोवंक शकता हिंगा भितर 2 भाशेन उडयलेले हा. न्हंयाचो नौकुटो भितर पळोवंक शकता. हिंगा न्हंयाचो नौकुटो आनी फातर. नौकुटो म्हणल्यार तूं चेडू विचारूंक शकता आनी फातर म्हणल्यार तूं चेडो विचारूंक शकता. हें स्पेशलिटी ह्या बांयची आनी स्पेशली लोक हिंगा भायले गांवचो येता आनी स्पेशली आख्या स्पेनाचो गांवचो येता हिंगा हें उदीक व्हरपाक. कित्याक हें उदीक एकदम हिलींग उदीक. सेंट कासिल्डा आपल्या यंग एजीर ती दुयेंस आसतना ह्या सुवातेर येयली सोद लायत सेंट वॅसिंटाचो. थिंगा श्रायन हा, वयर इग्रोजीन श्रायन हा. हजार शेकड्या पयलीं ती आपली सोद लायत येयली. कित्याक ताका अरब मेडिसिनाचेर ताका चड विश्वास नासलो. सो तुमकां हांव दाखोवंक शकता ह्या सुवातेर कित्याक येयली ती. ह्या सुवातेर येयली कित्याक हिंगा हिलींग वेल हा. ही काळी बांय. ह्या काळे बांयेन हिंगा न्हांवून ती आपली कूड हील केली. हिंगा आजून पासून जायतो लोक येता ह्या बांय कडेन हील करपाक. आनी फाटल्यान तुम्ही ती जोर आजून पासून हजार शेकडे पयलीं चालू हा. ती आजून पासून चालू हा. सो ही बांय एकदम हिलींग हा. हेका काळी बांय म्हणटा. ब्रिव्हिएस्काच्या गांवांत हा. आतां आमी वयर थिंगा चलोन वचपाचे आहा दोंगरार ते इग्रोजीन भायर पळोवंक शकता तुम्ही. हिंगा एवरी संडे मीस जाता 12 आनी म्हज्या ह्या वाटेन तुम्ही पळोवंक शकता. ह्या वाटेन पळोवंक शकता तुम्ही काय बरी झाडां लायिल्ली आनी सोशलायजींग करपाक हिंगा मीस जायना. हिंगा मीस जाल्या उपरांत हिंगा काय बरें एक सोशलायज करता आनी बारूय आसता. आमच्या गोंयांत जाणा तुम्ही कितलीं बारां आहा सगळीं. हिंगा एवरी चर्ची फाटल्यानूच बार आसतलें. सो आतां तुमकां हांव भितर दाखयता कितें आहा तें हिंगा. सेंट कासिल्डा इग्रोजीन आमी आतां भितर पावले आनी तुम्ही पळोवंक शकता हो हा आल्तार हिंगा सेंट कासिल्डाचो. आनी सेंट कासिल्डाची इमेज तुम्ही पळोवंक शकता. मुर्ती थिंगा न्हिदोन हा सेंट कासिल्डाची. जेन्ना ती मेल्ली तेन्ना तेजें हे पोजिशन थिंगा न्हिदोन हा. आनी सेंट कासिल्डा इज अ मॅरिक्युलस आसलेली सेंट. आनी तुम्ही पळोवंक शकता सेंट कासिल्डाक फुलां खूब लायक. आनी इग्रोज अरावंड 1000 years पयलींची, हजार शेकड्या वर्साच्या पयलींच्यान तुम्ही पळोवंक शकता. वयर थिंगा पेंटिंगां वयर पळोवंक शकता तुम्ही. थिंगा आदली पेंटिंगां आहा आनी आख्खी इग्रोज आतां दोंगराच्या वयर आहा ही तुमकां सांगूंक गेल्यार. आनी हें सगळें क्रिस्तांव धर्माचें क्रिस्तांवपण आमच्या स्पेनाच्याच गांवांतसून येयलां. त्या कारणा पासत हिंगा पळय मीस जाता सारकें आमच्या गोंयांत पळय मीस जाता तोहेंच मीस जाता. आनी तुमकां हांव दाखोवंक सोदतां आतां सेंटा कासिल्डाची श्रायन ही ज्यो भायल्या वाटेन आहा. सेंट कासिल्डा 1050 ह्या वर्सा मेल्ली. आनी ते म्हज्या फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकता हिंगा तेजो टूम आहा. सेंट कासिल्डाचो
टूम हा हेच्या फाटल्यान पळयात तुम्ही. सो 1000 शेकड्या पयलीं सेंट कासिल्डाचो हिंगा टूम हा आणि हिंगा ही इग्रोज हा आख्खी इग्रोज हा या आख्ख्या दोंगराच्या वयर आणि इट्स अ व्हेरी सिनिक ब्युटी सांगूंक गेल्यार तुमकां इट्स अ व्हेरी सिनिक ब्युटी आणि हिंगा हिंगा एकदम लोक हिंगा भायले भायले गांवचो येता हिंगा भायले भायले गांवचो येता केदी व्हडली झाडां आहा पळय दोंगराच्या वयर आणि लोक हिंगा आख्खे एक सिनिक ब्युटी पळोवंक येता. दिस इज Feligoms to you all the way from Asaregao, Goa, and this is Sara Sagredo, my guide, who is showing me around. हे सगळी स्वाद येता. Say hello, hola. Hola, this is Spaniel, Dio Borenkoru, आणि मोगाचो. Adios. Beatriz Contreras on the camera.